आयज हांव जाले पोदेर सकाळ फुडें उठोन पोदेर पाव इंकोयत म्हूण सगळे जाणे पूण तो पाव बेकरी सो तुमगे घराको कितको पावता तो आज आमचो आनी हें चोवपा जाय म्हूण हांव आज येयला चांदोड्स न्यूनीस बेकरी जी आयज सो 65 इयर्स पयलीं स्टार्ट जालोली. पाव करपा पयलें हांवें गेले 2 भाशे पीठ, मीठ, साकर आनी थोडेशे स्पेशल इन्ग्रिडियंट्स. हे गायले म्हणटरी आमकां ते तितू उदो आनी मिक्सर ऑन कोन्न दवरताय आनी पीठ सारकें मिक्स करपा आज हांवूय थोडे शिकिलो. पीठ 15 मिनटान रेडी जालोलें. तेच फाटल्यान तें पीठ काडलें आनी सारक सेट करून दवरलें. तेच फाटल्यान पीठ फोल्ड करपा जाय आसता आनी तें बऱ्याको धांपून दवरताय कित्याक पीठ बऱ्याको फुलपा जाय आसता. आनी पीठ रेडी जाता म्हणल्यार अशें जोडो बोलो आनी फॉर्म रेडी केलें. तेच फाटल्यान फॉर्मा उस घायलो आनी तें गरम जावपा दवरलें. पीठूय आमगे रेडी जालें. तेजें गुळ केलें आनी ब्रेडा ट्रेया घायन दवरलें. आयज आमकां 1000 ब्रेड करपा जाय आसलोले आनी हांव ब्रेड कोत म्हळ्यार हे मेशींतल्यान भाकरी रेडी केल्यो. भाकरी करपा हांवें ट्राय मारलो आनी फर्स्ट टू ट्राय म्हाका जाली बरी रावंड भाकरी आनी मागीर हांव कात्रे पाव करपा लागलो. कात्रे पाव करपा होरे सिजरीन कातूताय म्हूण म्हाका आज कळ्ळें. तेच फाटल्यान भाकरी केलो त्यो फॉर्मा बोल्ल्यो आनी एक सायडी बोत म्हळ्यार त्यो रोखडी रेडी जावपा लागल्यो. फॉर्मा वस्तू इतू फास्ट भाजताय म्हूण म्हाका पयलीं केन्ना खबर आसना. सो तेका लागून पयलें काड भाकऱ्यो आनी मागीर तेच फाटल्यान काडल्या गरम पाव. सगळे मेळोन आज आमी 500 भाकऱ्यो, 1000 पाव, 200 लांबे पाव आनी 50 कात्रे पाव केले. आनी हेकोच म्हळ्यार जाल सकाळीं 5. सो ते पाव बोल्ले आनी हांव गेलो इंकू. अर्धा पडशी पयलो हांव लोकांनी घरां पाव इंकू गेलो आनी आज गांवांत न्यू पोदेर चोवन ती सगळीं हॅप्पी जाली. तेच फाटल्यान हांवें थोडे पाव इगोजिको केले आनी पांठ हाली कोन्न गारेपा भायर सरलो. आनी हो आयज व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर आनी कमेंट करपाक विसरो नाका. थँक्यू.